नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगुकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. फातोड्ड्या स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ड्रायव्हाक सुरवात. अधिकृत मतदारांची नव्यान जातली नोंद. डुप्लिकेट मतदारांक वळेरेंतल्यान वडेतले काडून बीएलओंचेर दिले जबाबदारी. बांबोळचे देवतेर मारुती इग्निसाक टँकरीचो धपको. ऑल इंडिया सेपक टाकरो असोसिएशनाचो योगेंद्र सिंग दहिया आणि अंकित कुमार बलियान हांकां जाग्यारच मरण. ह्याच रस्त्यार 2.5 वर्सांत 16 जाणांचे बळी. शिक्षणीक वर्साच्या मध्यार मुख्याध्यापकाची अचकीत बदली. पालक शिक्षक संघाचो बदले खर विरोध. आदेश रद्द करपाचे मुख्यमंत्र्याक गाराणे. आता खबरो विस्तारान. फातोड्ड्या SIR म्हटल्यार स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ड्रायव्ह सुरू जाला. हातूंतल्यान वेंचणूक नोंदीत अचूकताय आनी पारदर्शकताय येतली अशें वेंचणूक आयोगाचें म्हणणें. वेंचणूक वळेरेंत नांवां घालपाक गरजेचो तपशील एकठांय करपाच्या हेतान ब्लॉक पातळीचे अधिकारी घराघरांनी भोंवतले अशें दक्षिण गोंयचे कलेक्टर एग्ना क्लिटसान सांगलें. हे प्रक्रियेत नागरिकांनी कसलेच डॉक्युमेंट दिवपाची गरज ना अशें कलेक्टर एग्ना क्लिटसान सांगलें. डुप्लिकेट इलेक्शन कार्डां करपाचेर आळाबंद आनी मतदारांचे नोंदींतलें अस्तित्व तिगोवन दवरप हो मोहिमेचो हेत आशिल्ल्याचें दक्षिण गोंयची कलेक्टर एग्ना क्लिटसान सांगलें. हातूंत लोक सहभागय तितलोच म्हत्वाचो अशें तिचें म्हणणें. The SIR enumeration form distribution. So from 4th November onwards till 4th December, our BLOs will be visiting every household and will be distributing the enumeration form. Now enumeration form will be having some pre-filled information such as the name of the voter, then their EPIC ID, then their photograph. All what they have to do is fill in some more information such as their contact number, date of birth, Aadhaar information if they are ready to give, then the details of the previous SIR if they have participated in it. Now to get that information, our BLO will be helping them, otherwise the volunteers will be coming and helping. In case if they have not participated in the previous SIR, then they can give the information of their relative who have participated in the previous SIR. Now during this phase of enumeration, they need not give any other documentation. So within 1 month time, we will be collecting this enumeration form back from them, which is duly filled, and based on that, we will be taking a decision. Now, why we are doing this SIR? It is to ensure that our electoral roll is proper, correct, and it is having updated information. So the entire objective of SIR is to ensure that all the eligible voters are included in the voter roll and ineligible people's name doesn't exist in the voter ID. कितने BLO काम कर रहे हैं? All the BLOs will be helping. Are on the field to do this enumeration form distribution. Apart from the BLO, there are volunteers also appointed for each part to help the people in filling the forms. भाड्याचे मारुती एग्निसाक बांबोळेचे देवतेर एका टँकरीन धपको दिलो. रातच्या वेळार जाल्ल्या ह्या अपघाताक ऑल इंडिया सेपॅक टॅक्रो असोसिएशनाचो अध्यक्ष योगेश सिंग दहिया आनी सेपक टॅक्रो खेळगडो अंकित कुमार बलियान हांकां जाग्यारच मरण आयलें. हो धपको इतलो जबरदस्त आसलो की टँकर कुशीच्या देंगणात वचून पडली, जाल्यार मारुतीचो पुराय चक्काचूर जाला. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. एक खास रिपोर्ट घेवन तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा. आमी आयज स्टुडियोंतल्यान न्ही जाल्यार ऑन ग्रावंड रावन हो रिपोर्ट सांगपाचो आमी प्रयत्न करतले तुमकां. खास करून सद्या आमी जी गजाली करता ती म्हळ्यार एक्सिडंटाचेर. आनी आयज सकाळच्यान एक जो एक्सिडंट बांबोळे हांगासर जाल्लो स्लोपाचेर तो आयज सकाळच्यान सोशल मिडिया तशेंच बाकीच्या बातम्यांचेर आयज सकाळच्यान तुमी पळयता आसतले. 2 जाण मरण पावले. दुखद ही अशी घटना आशिल्ली आनी जर एक्सिडंटाचें स्वरूप जर पळयलें जाल्यार इतले खतरनाक आशिल्ले की तातूंत वातूर वाचप सुद्दां खूब मुश्कील जाल्ली. कितें जालें परत एकदां सांगता तुमकां. एक टँकर जी मडगांवच्यान पणजेच्या दिशेन येताली आनी जेन्ना बांबोळे काडून स्लोपाचेर पावली, कंट्रोल जो आसा तो गेलो ताच्या ड्रायव्हरांतल्या हातींतल्यान आनी तांणी डिवायडर ब्रेक करून दुसऱ्या जे वाटेन येताली म्हळ्यार पणजेच्यान मडगांव वचपी एक रेंटा कारीचेर धपको दिलो. आनी तो इतलो खतरनाक आशिल्लो धपको की जाग्याचेरूच तांचें मरण जालें. आनी ताचे उपरांत ही टँकर हांगासर दुसऱ्या वाटेन येवन पडिल्ली आमकां दिश्टी पडटा. एक्सिडंट जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना दुखद गजाल आसा खरी, पूण ताजेर विचार करपा सारकें आसा की हे एक्सिडंट अशा रितीचें जाता कित्याक. आनी खास करून आक्षे तो बांबोळे स्लोप जो आमी जंय उबे आसा आमच्या कॅमेरामॅनाक सांगपाक सोदता मातसो दाखोवपाक ह्या सायडीक जो आसा तो पणजे वाटेंतलो रूट आसा. सो हांगासर खास करून एक्सिडंट कित्याक जाता हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा.
कितें हांगासर गव्हर्मेंटाचें फेलियर आसा काय लोक हेजो गाडी चलयतना फेलियर आसा कितें आसा तें जाणून घेवपाचो आमी प्रयत्न करूया. एक डेटा आमचे कडेन आसा ते डेटा प्रमाण आक्षे जंक्शन ते बांबोळे जो स्लोप आसा ह्या स्लोपाचेर 20 मेजर एक्सिडंट जाल्ल्याचे नमूद जाल्ले आसा. ह्या 20 मेजर एक्सिडंटान 2023 म्हळ्यार 2023 ते आतां पर्यंत 20 मेजर एक्सिडंट जाल्या. ह्या 20 मेजर एक्सिडंटांतले 16 जाण मरण पाविल्ले आसा. ही खतरनाक आनी डेंजर नंबर आसा. खंयच्या तरी एका स्ट्रेचाचेर फाटल्या 2.5 वर्सांक 20 एक्सिडंट जाता, तातूंत 16 जाण मरण पावतात, 23 जाण सिरियसली इंजर्ड जाता. जाल्यार एक्झॅक्टली रिजन कितें जाल्लेली, हाजो रिस्पॉन्सिबल कोणाक धरूं येता. आनी खास करून ट्राफीक सेलान सुद्दां हांगासर ब्लॅक स्पॉट जे आसा ते नमूद केल्लेले आसा. काय इंजिनियरींग फेलियर, आतां आमी गजाली करतले की इंजिनियरींग फेलियराचेर. हो जो टर्न आसा आयज जो एक्सिडंट जाला तो वाचूंक शकता आशिल्लो काय, बिकॉज जो टर्न आसा तो इतलो शार्प आसा आनी व्हडल्यो व्हेहिकल खास करून जेन्ना टँकर येता किंवा व्हडल्यो व्हेहिकल्स जेन्ना येता जे कार्गो व्हरता त्यो व्हेहिकल येता, कारण एक इंजिनियरिंगाचो एक प्रोसेस आसता तातूंत सेंटर ऑफ ग्रेविटी म्हणटा ते गोश्टी आसा. खास करून टँकर जेन्ना म्हणटा लिक्वीड आसता, जेन्ना टर्न मारता तेन्ना सेंटर ऑफ ग्रेविटी हालपाचो प्रयत्न जाता, कंट्रोल वचपाचो प्रयत्न जाता. ते खातीर रोड इंजिनियर जे आसा तांची तकली आसता की हे रस्ते सारके बांदूनच जर आमी सोडटले जाल्यार आमी खंय तरी चुकीच्या वाटेर वयता. हाजें मात्र नक्की आसा. सरकारान विचार करपाक जाय आता की हो जो स्ट्रेच आसा फ्रॉम आक्षे ते बांबोळे. शिक्षणीक वर्साच्या मध्यार शाळेच्या मुख्याध्यापकाची अचकीत बदली जाल्ल्यान उजगांवा धावशिरे सरकारी शाळेच्या पालक शिक्षक संघाच्या वांगड्यांनी तिडक उक्तायल्या. ह्या निर्णयाक खर विरोध करताना हो आदेश रद्द करचो अशें मागलां. मुख्याध्यापकान शाळेची कामगिरी आणि उपक्रमांनी खूप सुधारणा करून शिक्षणीक मळार शाळेक लखाकी मेळोवन दिल्या अशें मिडियाक सांगलें. ताच्या फुडारपणाखाला शाळेचो SSC निकाल बरो लागलो, देखून तेची बदली करची न्हय अशें मुख्यमंत्र्याक सांगलें. बदली करचो ना अशें CMान उतर दिल्ल्याचे पालक शिक्षक संघाच्या अध्यक्षान सांगलें. आमी आज कांय इश्यू आमी सरकारा पर्यंत पावपाक सोदता. म्हणजे पयलो इश्यू आसा म्हणजे प्रत्येक वेळार सरकार म्हणटा की गव्हर्मेंट स्कुलां चलोवपाक जाय, पण जेन्ना आमी प्रत्यक्षान वता डायरेक्टरा कडेन तेन्ना आमकां तसो रिस्पॉन्स मेळना. आतां हे गेले 8 दिसां एक गजाल जाली की आमचे कडेन जो सुरज नायक जो हेडमास्टर आसलो गेली 2 वर्सां हांगा शिकयतालो आनी आमच्या स्कुलान 250+100 म्हणजे जवळ जवळ 350 भुरगीं स्कुलान शिकता आनी गेली 13 वर्सां जाली 100% आमचो रिजल्ट दिता. आनी अकस्मात ऑर्डर येता की तेका दुसरे कडेन खंय तरी ट्रान्सफर करता. हांगा तेका एडिशनल चार्ज आशिल्लो आनी एक गुळेली आशिल्लो, अकस्मात चेंजीस जाता. म्हणजे आतां हे चेंजीस लास्ट मुमेंटाक केल्ल्या कारणान कितें जातलें, 4 म्हयन्याक जो SSCचो रिजल्ट जो जाय मेंटेन करपाक नवो कोण टिचर आसा ताका व्हेरी डिफिकल्ट. आनी आमी जो कोण ह्या नवीन टिचर जॉयन जावपाचो आसा जो हेडमास्टर म्हणून मागीर आमी PTAन स्ट्रॉंगली ऑपोज केला. कित्याक तर कमी टायमान ताका तें पॉसिबल ना. आनी हेका सगळे बसलेले आसा आनी सगळे पेरंट्स जे तेजे कामाचेर सगळे खूश आसा. म्हणटकीर आमी सरकारा कडेन आनी डायरेक्टरा कडेन मागता की सुरज नायक आमकां परत एक हेडमास्टर म्हणून आमच्या स्कुलान दिवचो. सो ट्रान्सफर जाल्ली तेजी ट्रान्सफर जाल्या म्हणून ही पयरूच आयजूच कळ्ळें आमकां ते फायनल कळ्ळें न्ही. आमी पयलीं सगळ्यान पयलीं आमी डायरेक्टराक मेळयले. डायरेक्टराच्या नंतर आमी तीच कॉपी व्हरून हेका दिली CMाक दिले. CMान आमकां एश्युरन्स दिले तुमी धावशिऱ्या वयल्यान येयला आपूण तुमचें काम करता हें एश्युरन्स दिलें. परत आमी डायरेक्टराक वचून मेळ्ळे. डायरेक्टरान कितें जालें आपल्याक वयल्यान जेन्ना ऑर्डर येता तेन्ना आपूण तुमकां इमिजिएट दिता आनी जे स्कुलाचे जे कितें इश्यू बाकीचे रिलेटेड आशिल्ले बिल्डींग आनी हे जे बाकीचे इश्यू आशिल्ले न्ही तेणी 100% सगळे आमचे सॉल्व करपाक परमिशन दिलां. फक्त एकूच इश्यू आमचो उरला तो हेडमास्टराचो जो ट्रान्सफर जाला की एक तर ताका बॅक हाड आनी वयल्यान तेणी अशें म्हटलेलें तुमकां कित्याक जाय हो हेडमास्टर. आमी ताका तेज्यो क्वॉलिटीज ज्यो आसा त्यो आमी डायरेक्टरा कडेन हे केल्ल्यो डिस्कस केल्ल्यो. तेन्ना म्हणपाक हे लेवलाचे आपल्या कडेन जवळ जवळ 6 हेडमास्टर आसा. मागीर तेजेर खंय तरी हेणी विचार करपाक जाय की जे लेवलार स्कूल आसा त्याच लेवलार आमचें स्कूल चलपाक जाय. दुसरी गोश्ट एडमिशन जे टिचर्स जे हेडमास्टर आनी PTA जे एफर्ट्स घेवन जे एडमिशन जे वाडपाचें कारण सुद्दां PTA पूर्ण टीम काम करता. पालकांनी शिक्षण खात्याक निक्षून सांगला तिची बदली रद्द केली ना जाल्यार 12 तारखेच्यान भुरग्यांक शाळेत धाडचे नात. अशी मागणी आसा की आमकां सुरत सरूच जाय, फूल आमचे एकेडमीक कंप्लीट जाय सुद्दां, कित्याक आमच्या 10थाचो रिजल्ट आमकां बरो लागपाक जाय. सो आमची रिक्वेस्ट आसा आनी प्लस भुरग्यांची रिक्वेस्ट आसा की आमकां सुरत सरूच मेळचो असो. नाजाल्यार आमी मागीर बॉयकॉट करतली 13 तारखेच्यान क्लासीन भुरग्यांक 12 तारखेच्यान भुरग्यांक क्लासीन धाडपना. कितें केल्लें आसा
ते पर्सनली वचून भुरग्यांच्या घरांनी मेळटा एका धावेच्या एका आनी ते विजीट दिता केन्नाय दिता विजीट तेंच्या पेरंट्सा कडल्यान प्रॉब्लेम विचारून घेता आनी अशें सर आमकां हांगासरले गेल्ले नाका कित्याक सांग ते वचत जाल्यार आमची ऑटोमॅटीक स्कुलाची स्ट्रेंथ देंवतली आनी पेरंट्सांक एक विश्वास आसचो ना की दुसरो हेडमास्टर जाल्यार ते मॅनेजूय जावपाचें ना बेगीन त्या खातीर आमची रिक्वेस्ट आसा सगळ्या डिपार्टमेंटाक की आमकां फक्त सुरज सरूच हांगासर तेंच्यांनी दवरचो हेडमास्टर दवरचो ही आमची रिक्वेस्ट. आमी संविधाना वयर ना, आमच्या वयर संविधान आसा. कोणूय खंयच्या राज्यांत वचून सरपंच आमदार मंत्री वा खासदार जावपाक शकता. गोंया भायल्यांक घाटी म्हणपाक भारतीय संस्कृती शिकयना. भाजी फळां फुलां विकप्यांक घाटी लमाणी म्हणून बोवाळ घालतात. पूण उत्तर भारतीयांनी गोंयच्यो जमिनी घेवन गोंय काबार केलें. तांचेर कापासदाद आसा जाल्यार कारवाय करून दाखय. बऱ्याच तेंपान RGPक बसतात मेळ्ळा. कोण तो जाणा जावन घेवपाक पळयात पुराय खबर. कन्नड साहित्य परिशदेचो अध्यक्ष सिद्धण्णा मेतीन गोंयच्या रेव्होल्युशनरी पार्टीक हें चॅलेंज दिलां. RGPक तो सांगता भारतीय राज्यघटने प्रमाण देशांतल्या खंयच्या नागरिकाक खंयच्या राज्यांत वचून पोट भरपाचो वेंचणूक लढोवपाचो अधिकार आसा. आमच्या मतांचेर तुमचे मुख्यमंत्री वेंचून येतात आनी आमी वेंचणुकेक उबे रावतात तेन्ना आमी घाटी तेन्नाच आमी लमाणी सगळ्यांक एका दाल्यांत मेजू नाकात. ताणें मनोज परबाक सल्लो दिला. वास्को जाल्ले एके कार्यावळी वेळार ताणें हें आवाहन केलें. आमी सांगता घाटी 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 म्हणून सांगता पळय हांव ताका आनी एक फावटी रिक्वेस्ट करता पळय आमी कर्नाटका महाराष्ट्रा गोवा आमी नेबर स्टेट आमी भाऊ भाऊ भाशेन आसा. हांव सुद्दां आतां 53 एजार आसा. हांव हांगा जन्म घेतलो हांगा शिकलो सगळें जालेलें आहा. आमकां कित्याक तुमी घाटी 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 म्हणून आमकां हर्ट करता. आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता घाटी म्हणनाका आमी तुमचे बरोबर आसा. पळय आमची कपडां पळय आमी घाटी जाल्यार आमी कितें गाणान खंय तरी हें आसा काम करता मरे पोटाक लागून काम करता. कोणाचे घर चोरी करता सांग कोण तरी आसतले. प्रत्येक स्टेटाची प्रत्येक प्रचोदनकारी भाशण दिवपाची लोक आसा. प्रत्येक स्टेटार आपले आपले हे आसा गुंडागिरी करता आसा. सगळे आपल्या आपल्या स्टेटाची सगळे लोक तसे आसता न्हू. ते 100 लोकांक 3-4 लोक असतात. ते गोवानो आसा कर्नाटक आसा आनी महाराष्ट्र सगळे भारतीय जो संस्कृती आसा पळय आमी भारतीय संस्कृती घेवन फुडें वचपाचें. तो आरजी अरे बाबा आरजी कोणाक रेव्होल्युशनरी खंय संविधान ना सगळे कोण संविधानाची सकल येता. आमी आज संविधान हा म्हणून आमचे तुम्ही सुद्धा MLA जाऊ शकता MP जाऊ शकता मंत्री जाऊ शकता मुख्यमंत्री जाऊ शकता म्हणून हांव परत सांगता तुका पयलीं सुद्दां सांगलें तुका तुजें नांव घेवपाक आमकां लज लागता. म्हाका तुजें नांव घेवपाक लज लागता. तूं केन्ना तरी रातचें खंय तरी बसून खंयचे तरी ग्लास घेवन बसून तूं उलयता म्हाका खबर आहा. तशें सांगनाका तूं म्हाजे भाव हांव तुका भाव म्हणून तुका रिक्वेस्ट दिता. तशी करनाका तशी सांगनाका. तुजे सगळे कुंडली काढून बसलेले आहा लोक आणि तरी सुद्धा आमी तुमकां वगी आसा. चड आमी तुमकां काय सांगू ना. फक्त तूं बारीक फूल विकपाची नुस्तें विकपाची आनी व्हेजिटेबल विकपाची. अरे बाबा तूं वच मरे. आख्खे सगळे लोक हांगा नॉर्थ इंडियाचे लोक हांगा सगळे गोंयाक काबार केले मरे. व्हडलो लँड घेतलो मरे. व्हडलो काबार केले मरे. तूं जुवारी खंय येलो जुवारी गरीबाक तूं हे करता पोटान मारता. आनी आतां जुवारीचे कोण असं 1-1 लाख 2-2 लाख रुपये स्क्वेअर मीटर विकता मरे. तूं तांकां कितें तरी सांगता सांग. हांव तुजे पांयात पांय पडटा. तूं तांकां फाटल्यान लाग पयलीं सांगता तुका हांव तेज्या फाटल्यान. सरपंच जाले की तुमी तांकां सत्कार करपा जाय. काय व्हडलो विशय ना ते. आमी आनी तुमी भाव भाशेन आहा. आमी तुमकां वोट घालूंक ना. आख्खे मुख्यमंत्री करपाक आमची वोट आसा मरे. 1 कॉन्स्टिट्युएन्सीक तूं ग्रामपंचायती जाले जाल्यार तूं आमकां घाटी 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 तूं लमाणी हे लमाणी म्हणून सांगता. सगळे लमाणी क्रायम आसना. तूं लमाणी क्रायम आसा सगळे लमाणी क्रायम आसना. तुका सगळे लोक बरो आसा सगळो वायट आसा अशी सगळो चोर आसा उलोवपाची गरज ना.
हांव प्लीज तुका सांगता तशें सांगनाका. शरण मेटी सुद्दां जाल्लो, रवी गौडा जाल्लो आनी गोविंद लमाणीचे बायल अनुष्या लमाणी जाल्लो. तांकां तूं गायटी म्हणपाची गरज ना. फुडें जिल्हा पंचायती निवडून हाडटा आमी, एक MLA हाडटा. तुजे बी आशिर्वाद जाय आमकां. आमी तुमकां आशिर्वाद करता. तुमी खंय तरी रावल्या जाल्यार कन्नड वोट तुका घालपाक सांगता. अशी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी 2000, 4000, 5000, 10,000, 25,000 अशी वोट आसा. तूं अशी चित. आमी तुम्ही भाऊ बहीण म्हणून मोगान आमी काम करया, मोगान रावया म्हणून. नेबर स्टेटाची आसा म्हणून तूं बेळगांव वयता, आमी गोंयान येता, महाराष्ट्रा वयता, सावंतवाडी येता, सगळे आमी मिळून जुळून रावया म्हणून तुका हांव हात जोडून सांगता. गाठी लमाणी अशी सांगपाची गरज ना. तुमची अपुरबाय करपी सरकार 1.5 वर्सान वचपाचें आसा. 1.5 वर्सां उपरांत RGP सरकार येवपाची आसा. तुमच्यो साटल्यो पोटल्यो घेवन ST आनी ट्रेनीत बसोवन तुमकां धाडून दितले. नाजाल्यार आमचें नांव घेवं नाकात. RGP सुप्रिमो मनोज परबान गोंयांतल्या कन्नडिगांक ह्या उतरांनी जाप दिल्या. आमी अलायन्साच्यो गजाली करूं, पूण गोंयचे दर एक पार्टी मायग्रंटच्या मताचेर जगता आनी राजकारण करता, मनोजान सांगलें. वास्को कन्नडिगांचो मेळावो जालो. त्या वेळार कन्नड साहित्य परिशदेचो अध्यक्ष सिद्धण्णा मेतीन घाटी आणि लमाणी हे उतर वापरून उतरांचो फारपेट करपी RGPच्या मनोज परबाक आवाहन केल्लें. तो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाला. ताच्या आदारान मनोज परब आणि RGPचो सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान सिद्धण्णाक जाप दिल्या. आमी वायट हेतान घाटी उतर वापरिनात. गोंयांत येवन इलिगल आणि क्रिमिनल कारवायो करपी आपलेच करणेन बदनाम जाल्यात. बिगर गोंयकारांच्या कर्मांक लागूनच तांकां घाटी हें उतर तोपपाक लागला. मनोज परबान सिद्धण्णा मेतीक जाप दिल्या. थोडे दीस उरला ह्या सरकाराचे 1.5 वर्स. तुमची आपुरबाय करपी सरकार 1.5 वर्सान वचपाचो. 1.5 वर्सान RG सरकारान येवपाची आहा. तेन्ना ना तुमकां तुमचे साटले पोटले घेवन घरात ट्रेनीन बसोन STन बसोन धाडिना न्हू. तूं नांव घेवं नाका आमचें. इतली मदानगिरी, इतली दादागिरी हे जर आयकोन जर खंयच्या गोंयकाराचें रक्त जर सळसळेना न्हू जाल्यार तेणी आपणाक गोंयकार म्हणपाचो ना. त्यांनी ह्या कन्नड महासंघा वचून जॉयन जावपा. जसे BJPचे भरपूरशे कार्यकर्ते जॉयन जाल्ले आसा, भरपूरशे लिडर जॉयन जाल्ले आसा, तशें जॉयन जावपाक जाय तेंच्या वांगडा. आनी कर्नाटका राज्योत्सव मनोवपाचो, कन्नड कल्चरा वचून थंय नाचपाचें. आमी ह्या अलायन्साचे गजाली करू, बट हे सगळे पॉलिटिकल पार्टी, ईच अँड एव्हरी पॉलिटिकल पार्टी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस मेस. ईच अँड एव्हरी पॉलिटिकल पार्टी, जावं ती काँग्रेस, जावं ती MGP, जावं ती BJP, जावं ती गोवा फॉरवर्ड, ईच अँड एव्हरी पॉलिटिकल पार्टी ह्या मायग्रंटांच्या वोटाचेर जगता आनी आपले राजकारण करता. आणि जर लोकांक दिसता आमी अलायन्स करपाक जाय एट द कॉस्ट ऑफ आवर आयडेंटिटी, बोगस आयडी दवरून जर आमी राजकारण करपाक जाय जाल्यार आमकां राजकारण नाका. जेन्ना लोकांचे चोरयो करपाक लागले, घरांत कोण ना ते कोण क्रायम्स करपाक लागले, जेन्ना हेच लोकांनी बिचावले धंदे कॅप्चर करून इलिगलिटीज करपाक लागले, तेन्ना लोकांक ते फील जावपाक लागले, गोंयकारांक ते फील जावपाक लागले की हे खंय तरी गोंयच्या आयडेंटिटीचेर आयचो घात जायत आसा. आनी आमचे जाणटे एक गजाल म्हणटात की घाटा वयल्यान येयले की ते घाटी आसताल्यान तो वर्ड आमी केन्ना वायट हेतून यूज करूंक नासलो. जर करताले सो जाणट्याले वायट हेतून तो हेट्रेट नासली तेका. ही हेट्रेट केन्ना निर्माण जाली, जेन्ना हे कर्नाटकाच्यान घाटा वयल्यान येवन गोंय आपले बापायचे कशें वागपाक लागले, गोंयच्या आयडेंटिटीचेर वार करपाक लागले, गोंयचे धंदे घेवपाक लागले, इलिगलिटीज एक्टिविटीज करपाक लागले, क्रायम्स करपाक लागले, तेन्ना हो वर्ड आनी चड यूज जावपाक लागलो. सो हितून खंयसरूच वायट हे नसले की घाटी म्हटल्यार कितें तरी वायट हे आजून ना, पूण तेंच्या कर्मांक लागून, तेंच्या
जी कामां करतात, इलिगलिटीज करतात, क्रायम्स करतात, तेका लागून तेंकाच तो वर्ड वायट दिसपाक लागला. आयज तेंकाच तो फील जाता, कित्याक तेंचेच लोक आयज इलिगल एक्टिविटीजान आसा, क्रायमान आहा म्हणून तेंच्या आयज पोटान दुखता, तेंका तो वर्ड लागता. घाटी म्हणल्यार तेंका लागता. हेच्या पयलीं केन्ना लागोंक नासले, पूण आतां तेंका तो लागपाक लागला. आयज तुमी म्हणटा की क्रायम करिना आमी, जाल्यार ह्या लमाणीक कोण मेथी आसा तेका अशे हजारांनी आसा. लास्ट 20 वर्सांक हजारांनी क्रायम आसा जितून तुमचे लबाडी, चव्हाण, राठोड हे सगळे जे इन्वॉल्व आसात. तूं आमकां आतां संविधानाचे गजाली करता की संविधानान आमकां रायट दिला म्हणून. संविधानान कोणाचेर रेप करपाक रायट दिवंक ना. मायनरांक सेक्शुअली असॉल्ट करपाक रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान दुसऱ्या राज्याचे कॉमन लँड जे कॉमदाद जागे आसा ते चोरपाक रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान ड्युअल वोटिंग कार्ड करपाचो रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान अंडर आर्टिकल 29 आमकां आमची संस्कृती, आमची लँग्वेज, आमची भाषा आनी आमची स्क्रिप्ट हे राखपाक, हे वाचोवपाक, हे प्रिजर्व आनी प्रोटेक्ट करपाक आमकां रायट दिला. आनी आयज तुमी गोंया येता, कन्नड प्रमोट करता, कन्नड भवन घालपाक सोदतात, कन्नड महोत्सव करता, कन्नड कल्चरल प्रोग्राम करता, कर्नाटका राज्योत्सव तुम्ही मनयता आणि आमच्या आयडेंटिटीचेर तुम्ही आयज वार करता, आघात करता, जे असंविधानीक आसा, अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा. कन्नड साहित्य परिषदेचो अध्यक्ष सिद्धण्णा मेथीक जाप दितना आरजीपीन कांय दाखले दिले. तातूंत लमाणी आडनावाचे लोक विविध गुन्यांवकारी घडणुकांनी सामील आसात. तांची नांवां हायलायट करत मनोज परबान विचारले, मायनरांक गोंयांत कोणाचेर रेप करपाचे हक्क दिवंक नात. गोंयांत कन्नड महोत्सव करतात, सांस्कृतीक कार्यावळी करतात, ते गोंयचे संस्कृतीचेर वार करतात. आयकात मनोजाक. तुका हेच्याय पयलीं आमी सांगलेले, जर कापासनाद आसा जाल्यार जुवारी नगर इल्लीगल आमचे जागे एन्क्रोच केला ते आमकां दिया आनी घरा चला म्हणून. इल्लीगल धंदे जे करतात पळय ते बंद करा आनी घरा चला. आमच्या गोंयकारांचे जागे चोरला ते दिया आनी घरा चला म्हणून. तेन्ना आमी तुमकां रिस्पेक्ट करपाक शकताले. आतां तूं सांगता म्हाजी कुंडली घेवन बसलेले आसा म्हणून लोक भरपूरशे. कोण बसला? महावीर बसला, दाजी साळकार बसला, कोण बसला? सीएम बसला, कोण बसला कुंडली घेऊन? काढ मर ती कुंडली कापासता जाल्यार. आनी तूं सांगता आमी अजून मेरेन ओगी आसा म्हणून. म्हणजे कितें म्हणपाक सोदतात? वॉर्निंग दिवपाक सोदता आमकां? ओगी आसा म्हणल्यार रिजन हें कितें? तुजो मिनींग कितें? ह्या मेथीक विचारता हांव, मिनींग कितें? आमी अजून मेरेन ओगी आसा म्हणजे कितें करपाक सोदता तुमी? कितें करपाचें आहा तुमकां? कितें करतले तुमी? दिवचल धबधब्यार बिबट्याचो दबंग पळोवपाक मेळटा. 2-3 दिसां आदीं लोकवस्तींतले बिल्डिंगेंत येवन बिबट्यान सुण्याचो बळी घेतलेलो. लोकांक अदीं-मदीं तांचें दर्शन जाता. देखून ह्या वाठारांत भयाचें वातावरण पातळ्ळां. सरकारान गंभीर दखल घेवची, दिवचलच्या नगरसेवकान मागला.
दिवसले धबधबो व्हाळशी तसेच मये वाठारात हाचे आदी बिबट्यांनी धुमाकूळ घातला. दिवसले वाठादेव वाठारात रातच्या वेळार येरादारी करप्यांक बिबट्याचे दर्शन जायतच आसता. हाचोच अर्थ ह्या वाठारात त्याचे वास्तव्य आसा. अदीं तो दिश्टी पडटा. सध्या रान अधिकाऱ्यांनी सापळो लायला. 3-4 दिसां सावन रान अधिकारी सोद घेत भोंवतात पूण त्यांच्या हातीक अजून हो दबंग बिबटो सापडलो ना. सरकाराने आता गंभीर जावपाचो वेळ आयला. दिवचलचो नगरसेवक सतीश गांवकारान मागला. 2 दिसां पयलीं म्हणजे 28 तारखेक आहा तो रातचे 10:30 सुमार म्हणटा तो हे एरियेक हांगासर बिबटो येयलो. बिबटो येना फुडें जे पयलेंच जे घर मेळटा पळय त्या घरान एक वरांड्याचेर कुत्रो आसलो तेजे हेचेर. तो कितें तरी खातालो थंयसर त्या हेचेर आनी तेणी त्या बिबट्यान पर्टिक्युलरी ते दिसा येवन ताका म्हणटा त्या कुत्र्याक थंयसर म्हणटा तो उखल्लो हेचेर. आनी उखल्ल्या उपरांत अशें जालें आवाज येना फुडें लोकूय भायर येयले पळयले जाल्यार बिबटो ताका घेवन तो हें वयतालो. कित्याक आतां कितें जालां गेल्या वर्सा आमी 2 बिबट्यांक आसले ट्रॅप केल्ले म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सांगून तेजे आनी त्या प्रमाणे अशें जर बिबट्यांचो संचार जर हो जर हे एरियेक जर जायत रावलो जाल्यार वातावरण भयाचें दिसताच हेचेर. पूण तितून आमची ड्युटी आसा ती तितून की प्रिकॉशन घेवपाक जाय म्हणून तेजे हेचेर. आनी ते प्रिकॉशन म्हणजे इमिजिएटली दुसरे दिसा म्हणटा ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक लेटर दिलें की अशें हांगा परत म्हणटा ती एटेम्प्ट्स जाल्ले आसा जाल्या म्हणून तेजे हेचेर. आनी त्या प्रमाणे तांच्यांनी FROक लेटर दिलें. FRO कडसून तेंच्यांनी चीफ फॉरेस्ट रेंज ऑफिसराक लेटर फॉरवर्ड केलें. आनी ताणें तांकां कितें सांगलें की तुमी सद्या पेट्रोलिंगाक 1-2-3 दीस थंय करा म्हणून ते एरियेचेर की रातचे वचून थंय रावपाचें आनी पेट्रोलिंग करपाचें वा कशें कितें येता कितें करता तो हेचेर. त्या प्रमाणे आतां कंटिन्यू आयज 4थो दीस जालो ते पेट्रोलिंग हांगासर करतात. पूण त्याच्या उपरांत काय त्या बिबट्याचो हांगासर तांकां कांयच हें दिसूंक ना तेजे हेचेर परत. पूण तो केन्ना येता तो कळना न्ही तेजे हेचेर. म्हणून ताका लागून आमची रिक्वेस्ट आसा तेजेर की हांगासर तो केज आहा पळय ते केज हाडून लावपाची तेजेर आनी ताका तो ट्रॅप करपाचो. जेणे करून आतां कशें आसा बिबटो म्हणना फुडें प्रत्येकाक म्हणटा ते हेचेर हांगासर आतां मनान भंय जाल्लो आसा हेचेर. लोक हांगासर आतां 9-10 जाल्या उपरांत भायर सरपाक सुद्दां भिराना. आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा थंय की सद्या तरी तुमी बाबा भुरग्यांक जावं आनी कितें तुमचे कडेन कुत्रो जर कोण आहा जाल्यार ताका सांबाळून तुमी दवरा म्हणून तेजेर. कित्याक अशें एटेम हे परत जावप हे बरोबर न्हू म्हणून तेजे हेचेर. ताका लागून गव्हर्मेंटानूय म्हणटा तो हेचेर आतां सिरियसली हे म्हणटा तो विचार करपाक जाय. जर अशें जर वसाहतीन जर बिबटे येवन जर डायरेक्ट कुत्र्याचेर हल्लो जावं फाल्यां काय आनी कोणाचेर हल्लो करपाक शकता तेजेर. आनी ती अघटीत घटना घडची न्ही म्हणून आमी म्हणटा ते प्रिकॉशन घेता हांगासर. त्याच प्रमाणे सरकारान म्हणटा ते हेचेर योग्य अशी दखल घेवची हेचेर आनी ह्या बिबट्यांचो म्हणटा तो बंदोबस्त करचो हेचेर. फेरी रॅपा वयल्यान रिवर्सांत गाडी काडटना ब्रेक लागूंक नाशिल्ल्यान 4 व्हिलर उदकांत वचपाची घडणूक घडली. बरें म्हणून बरें गाडी उदकांत बुडच्या आदीं दार उक्तें करून कार चलोवपी भायर सरलो म्हूण साल्वार. पळयात सविस्तर खबर. सारवानस दिवचलच्या फेरी धाकावेली ही गजाल. रातचो वेळ. फेरी रॅम्पा वयल्यान गाडी रिवर्सांत काडपाचो कार ओनर यत्न करतालो. फाटल्यान गाडी आसल्यो म्हूण ताणें ब्रेक मारलो. इतल्यान गाडी बंद पडली आनी न्हंयत देंवपाक लागली. कार चलोवप्यान ब्रेक मारपाचो यत्न केलो पूण ब्रेक लागलो ना. कशे भाशेन दार उक्तें करून तो भायर सरलो. उपरांत गाडयेन जलसमाधी घेतली. पुलीस आनी उजो पालोवपी दळाक कळीत करतकच उजो पालोवपी दळान उदकांतल्यान कार भायर काडून दिली. आयकात कार धन्याक. वरसून गाडी काडटालो तेन्ना फाटी कोण रावल्ले म्हणून ब्रेक मारली ती गाडी बंद पडली आनी ती गाडी मागीर रिवर्स गियरार आनी ब्रेकार रावंक झुपझुपीत गेली फुडें आनी म्हाका स्टार्ट मारून ब्रेक मारपाक टायम मेळूंक. तूं एकटो धाडलो भितर आनी भितर वयच्या पयलीं हांवें दार ओपन केल्लें. सो लकीली म्हाका भायर येवपाक चान्स मेळ्ळो नाल्यार आमी वचपाक. गाडी कसली ती फोर्ड फिगो. 4:45 दारमानचेर गाडी पडल्या फुडें सांगलें उदकान गेल्या फुडें आमकां सांगिल्ल्या फुडें आमचो ग्रूप इमिजिएटली ते स्पॉटार पावले दारमानचेर आनी सगळ्यांनी मेळोन ताका गाडयेक रोप घालून वयर काडपाची आमी ट्राय केली. आनी लास्टाक हांगाच्या गांवच्या लोकांनी पासून हेल्प करून ती गाडी आमची रोप घालून आमी आमचे गाडयेन ओडून वयर काडून वयर दवरली हाडून. कोणाक कितें जालां बी कॅज्युअलिटी बी कांय ना. गाडी द्यायला बाकीचे तांकां भायर काडले. ड्रायव्हर एकटोच आसलो म्हणून सांगलें आमकां. तेच्या पयलीं आनी कोण खबर ना आमकां कांय. पुलिशेक खबर आहा पण कॅज्युअलिटी तशी काय ना. कॅज्युअलिटी काय ना. गाडीच आसली भितर ती आमी काडून वयर दिली.
अडवळपालच्या गोरा कुंभार वारकरी संप्रदायाच्या वांगड्यांनी चलत वारी करून साखळेच्या मंदिरात वचून विठ्ठल रखुमाईचे दर्शन घेतले. श्री गोरा कुंभार वारकरी संप्रदाय हो नवो पंगड आसा. ताची पहिली तीर्थयात्रा. हे पदयात्रेत सुमार 80 ते 85 वारकरी वांटेकार जाल्ले. आमची वारीचें नांव आसा संत गोरा कुंभार आणि ही वारी आयज पयलो दीस आमचो. आयच्या दिसा पासून दीस सुरू जालो, नवीन ग्रूप जाल्लो आसा आमचो. आणि अडवळपाल ते साखळी आणि ह्याच्या नंतर ही वारी आषाढी एकादशीक वतली ती पंढरपूर पर्यंत असो आमचो कितले जाण ह्या वारीन समाविष्ट आसात? सादारणशे आमचे आसपासचे 85-90 पोटां आतां सद्या प्रेझेंटली वारकरी आसा. तुम्ही ह्यान पयली वारी केल्या पंढरपुरा? हो केल्ली आसा. कितले केल्या तुम्ही वारी? आमची पंढरपूरची वारी 5वी आणि आता ह्या वर्सा ही येता ती वारी 6वी आसा. ही नवीन जाल्ली आसा. ही आता तुम्ही पयलेच फावट अडवळ पासून साखळे येयल्या, आता तुम्ही रोखडेच साखळे कारापूर पावतले. कशें दिसता? कितें अनुभव? की सांप्रदायिकाच्या माध्यमातून एक असो अनुभव येता की देव भक्ती त्याचे बरेचसे काही अनुभव येतात आणि देव यातले खूपशे काही अनुभव येतात. त्यातून माणसाचो उपयोग जाता की त्यातून सुधारणा जाता की भाव आणि भक्ती त्याच्यात देवाचो जे अनुभव येता तितलो संत संगती गेल्या पुराण तेतून खूपशो काही अनुभव येता आणि ग्रंथाचो ध्यास लागता की देवाचो अनुभव येयल्या पुराण तुझ्या शरिराक तुका पुजेचो आणि त्याचो भक्तीचो ध्यास हो एकमेव एकच येता. तुम्ही सगळे एकाच गावचे सगळे का आणि कोण काहीचे जाण जे भाग आसा तो पेडण्याचे आसा, इब्राहिमपूर आणि अडवळपाल, तोरशेचे म्हणजे आसपासच्या गावातले सगळे तुम्ही सगळे जाण 80-85 जाण आसा. हय, आसपासचे म्हणजे आमचे हणकणे आहा, इब्राहिमपूर आहा, थोडेशे मावली तोरशाचे आहात, थोडेशे मावली आमचे अडवळपालचे आहात. असे मिळून आम्ही थोडेशे आमचे बिजोलचे आहात, थोडेशे मिळून असे करून आम्ही सध्या आमचे 85 ते 90 मेरेन सध्या ग्रुप रेडी जाल्लो आसा. आणि पांडुरंग आमकां साथ दितलोच आणि आयज मेरेन पांडुरंगान साथ दिलाच की आमकां विश्वास पांडुरंगाचेर भरपूर आहा की पांडुरंग आमकां हेचे फुडें साथ दितलो आणि हेचे पयलीं आमकां साथ दिला पांडुरंगान. आता ही फुडली वारी म्हणजे आमची आषाढी आमची अडवळपाल ते पंढरपूर वयतली पायी वारी चालत. अशें आमकां अशें तर दिसता की एक 100 ते 150 लोक आमचे वारीक येतलेच, आषाढी वारीक जातलेच लोक अशें आमकां पांडुरंगान विश्वास दाखयल दिला आणि तो विश्वास आमकां पांडुरंगाचो पटला पूण हा. पंचायत स्पोर्ट्स किट्स दितात ही बऱ्याची गजाल, पूण खेळांनी वांटो घेवपाक प्ले ग्राउंडार वचून खेळपाक घरच्यांचो सपोर्ट तितलोच म्हत्वाचो. अडफळे नागव्या स्पोर्ट्स किट्स भेटोवपाच्या वेळार मंदार राव सरदेसायान सांगले. आमच्या तेंपार अशे तरेचे स्पोर्ट्स किट विकते घेवचे पडटाले, पूण आतां कोण तरी ते दिता ही जमेची बाजू. तेतूंतल्यान फुडें वचपाची उर्बा मेळटा अशें मंदार राव सरदेसायान सांगलें. हडफड्या थळावे पंचायतीन खेळगड्यांक स्पोर्ट्स किट्स भेटयले. ह्या वेळार सरपंचाचें उलोवप जालें. एक बरो इनिशिएटीव तुजो ह्यो भुरग्यांक सपोर्ट करपाक, स्पेशली ऑल कायंड ऑफ स्पोर्ट्स, क्रिकेट आसूं, फुटबॉल आसूं. एक आतांच्या तेंपार तुवें म्हटलां तशें भुरग्यांक फोनार रावपाची चड संवय जाल्ली आसा, बट आतां तूं एक किट दिता खरो, म्हटल्यार फॅमिलीचोय सपोर्ट जाय, आवय बापायनी सपोर्ट करूंक जाय तांकां ग्रावंडार धाडपाक, मातशें मोटिवेट करपाक. बट आमी हांगासर धाकटे आसतना हेंच खेळटाले. हांव शाळेच्या वांगडा, गिरीच्या वांगडा, प्रतेशा वांगडा खेळ्ळो आसा. आरपोरा तुमच्या ग्रावंडार खुबदां खेळ्ळा आनी एक बरें दिसता की एक कोण भुरग्यांक मोटिवेट करता आतांच्या तेंपार किट्स दिवन. कित्याक हे किट्स आदी पसून आमकां जाय आसले जाल्यार
आमकां ते इकते घेवचे पडटाले. बट आतां खुबश्यो गजाली अश्यो जाला की लोक डोनेट करतात आनी स्पॉन्सर करतात. सो भुरगीं पसून हॅपी येतात हे पळोवन की कोण तांकां कितें दिता म्हणून, आनी तांकांय मोटिवेशन येता की बाबा तेंच्यांनी कितें करचें म्हणून. आयज जो आमी हो किट्स वाटपाचो जो प्रोग्राम दवरला तो एक मुद्दो दवरून की आयज आमी पळयता आमचे खुबशे भुरगे आनी धाकटे सारके 8 वर्साचे चडशे मोबायलाचेर फोकस करता. तांकां स्कॉलांसून येयले काय डायरेक्ट जेयतना सुद्दां आमी पेरंट्सां मिस्टेक करता की जेवण जेवंक जाय म्हणून मोबायल दिता. आमी खंयसर तरी तांकां रॉंग हितून मॅसेज पावयता की बाबा तूं जेयशी जाल्यार फिट जातलो म्हणून, पूण एके सायडीन आमी तेंची हेल्थाची वाट लायता, आमी तेंच्या दोळ्यांचेर प्रेशर हाडटा. सो आमी बॉडीन डिसिजन घेतलें की खंयसर तरी आमच्या युथांक धाकट्या भुरग्यांक खंयसर तरी फुडें काडया. आनी ज्या भाशेन आयज हो जो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आहा, आमच्या मदीं आमचे चीफ गेस्ट आनी गेस्ट ऑनर आसा, हे एक नामांकीत फुटबॉल प्लेयर जाल्ले आसा. आमचो चीफ गेस्ट चिन्नयन क्लबाक खेळटा, तसोच प्रतेश बाब म्हाका दिसता साळगांवकर क्लबाक खेळटा. सो ते खेळपाक कित्याक पावले की तेंच्यांनी खंयसर तरी मेहनत घेतलेली आहा, खंयसर तरी कितके परिश्रम घेवन तेंच्यांनी प्रॅक्टीस केल्या म्हणून आयज ते त्या लेवलाचेर पावल्ले आसा. सो इतकेंच सांगता की भुरग्यांनी प्रॅक्टीस आनी जाता तितके एफर्ट्स घालूंक जाय, तेन्नाच तुमकां सक्सेस मेळटलो. नाल्यार तुमी जर मोबायलार खेळशात जाल्यार केन्नाच तुमी लायफान कोणूच जावंक पावचे ना. कुणें वाठारांत पारंपारीक पद्दतीन तुळशी लग्नाचे विधी जाली. हेरशी तुळशीची लग्नां दादले पुरायत लायतात. कुणें तपोभुमीत बायलांकूय पुरायतपण शिकयल्ल्यान आतां ती आपल्या घराघरांनी धर्मीक कर्मकांडा सयत स्वताच पुरायतपण करपाक लागल्यात. पळयात बायल पुरायतन लायिल्लें एक तुळशी लग्न. गोंयांत काय बोटार मेजपा इतल्यो संघटना, चळवळी वा मठ आसात जातून बायलांक पुरायतपण करपाची संद दिवपाचे यत्न जातात. राष्ट्र सेवा दल हे संघटनेन हाचे आदी वैदीक पुरयता बगर कितलीशींच लग्नां लावन दिल्यात. प्रागतीक विवाह पद्दतीन घो भायर पडिल्ल्या बायलांनी तशेंच आंतरजातीय आंतरधर्मीय लग्न जाल्ल्या बायलांनी पुरायतपण केलां. तपोभुमीतय बायलांक पुरायतपण शिकयलां. ताचो आदार घेत बायलांनी तुलसी विवाह लावन दिले. पळयात. सदैव वसती सूर्याच मंगलम आनी आमकां महिला पुरयता करपाक खूब फुडें काडलां. आनी गेल्या वर्सा हांवें सांगिल्लें तशें की आमकां सॉलिडीन खूब फुडें काडला बायलांक. आनी ह्या खेपे आमचे ब्रेस्ताराक बरोबर व्हडल्या हितून तपोभुमीचें तुळशी लग्न जावपाचें आसा. आमी आतां गेल्या खेपेक केला तशें अंदूय म्हाका आमच्या शेजाऱ्याक चान्स दिला, पालकराकय दिला. हांगा एक आमचो फोगेर म्हणून सामको फामाद आसा. तसोच आमच्या घरा नगरान गोपी भाऊ तेंगेर एक केलें. आनी आतां आमचे परवां शैलेश भाऊ हेंगेरूय करपाचें आसा. खरें आमकां बाबांनी इतलें प्रोत्साहन दिलां. आनी आमच्या संत समाज म्हाड्डोळान जवळ जवळ म्हाका दिसता 20 जाणां तरी, म्हणजे आमी म्हाज्या वांगडा ती बसून म्हणटा हांव पुरोहीत शिकलें आनी म्हाज्या वांगडा ही म्हाजी नणन, ही म्हाजी जाव, सगळ्यांनी म्हणजे हांव तांकां सांगता तुमी बसा म्हाज्या वांगडा म्हणा. ती सामकी ट्रेन जाल्ली आसा. फुडल्या वर्सा ती तुळशी लग्न करपाक सगळ्याक जातली. तशें आमी गणपतीची पुजाय करता चतुर्थी. आनी आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.